आज 1 ऑक्टोबर इंटरनेशनल सीनियर सिटीजन्स डे आणि हो दीस संबंध जगाचार मनयता तशेंच आयच्या ह्या कार्यक्रमाक बरेचशा कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा. मेन म्हणजे सगळ्यांत पयलीं सगळ्या सिनियर सिटीजनांक बरें आयुश्य आणि आरोग्य आम्ही मागता. ह्या कोवीड महामारीच्या वेळार हो कार्यक्रम करप आमकां थोडेशे अडचणीचे वयताले म्हणून आमी हो कार्यक्रम सीएमच्या हांगासर ऑफिसान करता. सगळ्यांत म्हत्वाची गोष्ट म्हणजे सीएमान सिनियर सिटीजन इतले बिझी असताना सुद्दां सिनियर सिटीजन कार्यक्रम हो आमी करूंकच जाय अशें म्हाका सांगलें आनी स्पेशल हांव येवन हो कार्यक्रम ह्या पद्दतीन करता. तेज्या बद्दल तुमचे कडेन दिलगिरी व्यक्त करता. आमचे कडेन सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटा कडेन सिनियर सिटीजनांचे लिस्ट येता आनी जेन्ना पर्यंत हांवें मंत्रीपद घेतल्या उपरांत ते लिस्टार आमी कांय खाडखड न करता जितले सिनियर सिटीजन ह्या हाका लागून इंट्रस्टेड आसा तांकां आमी सगळ्यांचो सन्मान करता. आनी आयज हो आमचे ऑनरेबल सीएमाच्या हातीन हो सन्मान जालो असो तुमी गृहीत धरचे. आतां थोड्याच वेळान सीएम बाकीचे सगळे डिक्लेअर करतले. सिनियर सिटीजन्स आमच्या गोंयांत खूब आसा आनी सगळे सिनियर सिटीजन्स आमचे लोक आहे आनी हेंच्या खातीर सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटानसून जे स्किमी चालू आसली आनी ती मेन स्कीम आसा त्या स्किमीक थोडीशी ह्या दिसांनी तुमकां खबर आसा खंयच्या कारणाक लागून अडचण येयला आसतली. पूण त्या अडचणीचेरय हांव सीएमा कडेन कंटिन्युअस उलयतालो आनी सीएमाचें सांगणें आसलें की तें आमी केन्नाच ती स्कीम बंद करचें ना किंवां बंद करप ना किंवां ह्या स्किमीक लागून आमच्या लोकांक त्रास जावंक जायना ते तेंचे पर्यंत पावंक जाय. आमी दिलगिरी व्यक्त करता सरकार म्हणून की हांगा थोडेशे आमी डिले जाला आसतले पूण आमी डिनाय करचे ना. आनी आयजय सीएमान तशें उतार दिलां म्हाका की आनी सांगलां की मिलीन कांय काळजी करनाका थोडे थोडे आमी तेंचे परत रिलीज करया थोडेशे प्रॉब्लम आसा. मागता सगळ्यांक सगळ्या सिनियर सिटीजनांक सगळ्या गोंयकारांक देवान बरें आयुश्य आरोग्य दिवचे. ह्या महामारीचेर आमी मात करतले आनी परत आमची गाडी फक्त परत रुळार चलतली. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. स्वागत करता सीएमाचे ह्या फंक्शनाक आनी तेंच्यांनी आमकां एड्रेस करचे. देव बरें करूं. सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हांच्या वतीन दर वर्सा 1 ऑक्टोबर हो इंटरनॅशनल सिनियर सिटीजन डे मनयलो वयता आनी त्या निमित्तान आमच्या गोंयभरांतल्यान सिनियर सिटीजन जे ह्या सिनियर सिटीजन अवॉर्डा खातीर एप्लाय करता तांकां दिले वताले. दर वर्सा हें फंक्शन मोठ्या दबाज्यान फंक्शन जातालें. फाटलीं 2 वर्सां हांव ह्या सुवाळ्याकूय उपस्थीत आशिल्लो पण योगायोगान कोवीड-19 ह्या महामारी खातीर हो सुवाळो प्रत्यक्ष तरी जायना जाल्यार आमी व्हर्च्युअल रित्या म्हणजे जवळपास 19 जणांनी ह्या अवॉर्डा खातीर जांचें कॉन्ट्रिब्युशन समाजा भितर आसा तांच्यांनी एप्लाय केलें आमी वेरीफाय केलें. जितक्या जितक्यांनी एप्लाय केला तांचें खरेंच कॉन्ट्रिब्युशन हें समाजांत तांच्यांनी योगदान दिल्लें आसा आनी त्या योगदाना खातीर हो सुवाळो हांगा घडोवन हाडटा. म्हज्या मदीं आतां जांच्यांनी सोशल वेलफेअर मिनिस्टर बाब मिलिंद नायक हांच्यांनी तुमचें सगळ्यांचें स्वागत केलें. म्हजें काम आसा की तुमकां अवॉर्ड डिक्लेर करचें. आज कोवीड महामारी नाशिल्ली जाल्यार म्हज्या हस्ते मंत्र्यांच्या हस्ते तुमचो सत्कारय जाता आशिल्लो. पण तुमी एक कन्सिडर करचें की ह्या महामारीच्या युद्धांत आमी तुमच्या घरा कडेन तुमचो सन्मान भोवमान सर्टिफिकेट सयत शाल श्रीफळ सगळें पावयता. तुमी तें मानून घेवचें आनी गोंय सरकाराच्या वतीन हो व्हड भोवमान तुमचो जालो असो तुमी मानचो. आनी ह्या सुवाळ्याचेर जेंचो जेंचो भोवमान जाता तांचे हांव नांवां आनी तेंचे एड्रेसीस वाचतां कारण तेंचें काम जर वाचपाक वचत जाल्यार खूब व्हडलें आसा. खूब मोठें तेंच्यांनी ह्या समाजांत योगदान दिलां. पण तरी सुद्दां थोडक्यांत हांव तेंचें नांव तेंचो एड्रेस वाचतां तेंच्यांनी सगळ्यांनी भोवमान मानून घेवचो. ह्या पयले सुवातीचेर हो सदानंद बाब कवठणकर हे म्हापसा हांगासर रावता. हे 71 वर्सांचे तांच्यांनी एस्ट्रॉलॉजर आनी वेगवेगळ्या क्षेत्रांत तांच्यांनी काम केलां. तांकां हो भोवमान फावो जाला. दुसरे सुवातेर रामचंद्र कोलवाळकर हे परत म्हापसा धुळेर हांगासर रावता. 76 वर्सांचे तांचो वेगवेगळे भाशा पुरस्कार येवजणे खातीर आनी वेगवेगळ्या संस्थांनी तांचो सत्कार भोवमान केल्लो आसा. तिसरे सुवातेर श्रीमती हिराबाई पित्रे ह्योय बी परत म्हापसा कुचेली म्हापसा हांगासल्यो. समाजांत वेगवेगळ्या क्षेत्रांत ते वावुरता तश्योच वेगवेगळे स्पोर्ट्स क्लब्स आनी हांच्यांनी बी तेंचो हाज्याय पयलीं भोवमान घडोवन हाडिल्लो आसा. त्यो 83 वर्सांच्यो आसा आनी अजुनूय बी एक्टिवली समाज कार्यांत वावर घेता. त्याच बरोबर 34 सुवातेचेर श्री रमेश नाईक हे गोगळ मडगांव हांगासले सालसेतीतले
ते गव्हर्मेंट एम्प्लॉई म्हणून जरी रिटायर्ड झाले असले जाल्यार तांच्यांनी वेगवेगळ्या समाजात वेगवेगळ्या कलाकारा खातीर तांचे योगदान आसा. आतां तेंचे वय 71 वर्सां आसा. फुडले सुवातेर बाब प्रसाद तुकाराम सावंत हे कुडतरी हांगा रावता सालसेतीन. रिटायर्ड बाय प्रोफेशन टिचर, कितलीशींच वर्सां वेगवेगळे कडेन तांकां वेगवेगळे बेस्ट टिचर अवॉर्ड म्हणून फावो जाला, कला गौरव पुरस्कार तांकां मेळ्ळा. तांचें काम खूब मोठें आसा. 71 वर्सांचे पिरायेचेर आसून सुद्दां म्हणजे तांचें समाजांतलें काम हें खूब मोठें आसा. सवाय अवॉर्ड आमी जेका म्हणटा की मारियानो मेंडीस हे परत कावासलीम सालसेत हांगासले 75 वर्सांचे ते तियात्रिस्ट आसात आनी वेगवेगळ्या बाबतींत तांचें काम स्पोर्ट्साच्या मळाचेर फुटबॉलाच्या मळाचेर हें तांचें काम खूब मोठें आसा. तांकां वेगवेगळे अवॉर्डूय बी लायफ टायम अचिवमेंट अवॉर्ड GFAच्या मार्फतूय तांकां दिल्लो आसा. 75 वर्सांच्या पिरायेचेरूय बी तांचें काम हें आमी जशें म्हणटा की युवकांक फाटी घालपी अशा पद्दतीन ते युवकांक प्रेरीत करीत आसात. प्रकाश बांदोडकर हे तशे गोगाळ मडगांव सालसेत हांगासले. ते जवळपास गेली कितलीशींच वर्सां आर्ट आनी ड्रामा ह्या क्षेत्रांत काम करता. म्हणजे आमचे वेगवेगळ्या कला ह्या साहित्य क्षेत्रांत तांचें काम हे वाखोवणे जोगी आसा. 73 वर्सांचेर पिरायेचेर आजुनूय बी ते ह्या क्षेत्रांत कार्यरत आसात. पियादात कुलासो हे सालसेतींतल्यो 70 वर्सांच्या पिरायेचेर की आपलो धंदो वेवसाय सांबाळटा आसतनाच समाजाच्या मळाचेर विविध क्षेत्रांत तांचें काम आनी वेगवेगळे कडेन तांकां प्रायजीसूय फावो जाल्ले आसा. 70 वर्सांच्या पिरायेचेर समाजांत तांचें काम हें उल्लेखनीय काम हें आसा. फुडले सुवातेर थाकरू कोलेकर हे फोंड्या हांगासले. तांचें काम हें विशेष करून शेती ह्या क्षेत्रांतलो वावर आनी वेगवेगळ्या लोकांक फुडें काडून शेती वेवसाय कशा पद्दतीन प्रोत्साहन करचो हाजाय खातीर तांच्यांनी काम हें शेतकऱ्यांक प्रोत्साहन दिवपी काम 72 वर्सांच्या पिरायेचेर ते करीत आसा. फुडें श्री पुरुषोत्तम नायक हे नागजरकुट्टी हांगासले फोंड्यांतले रावपी आनी त्याच बरोबर तांचो स्वताचो वेगवेगळो बिजनस सांबाळटा आसतना गरीब लोकांक वेगवेगळ्या क्षेत्रांत काम करप मदत करप हें काम ते स्वता म्हणजे 79 ह्या पिरायेचेरूय ते आजुनूय बी कार्यरत आसात. हांव तांचें अभिनंदन करतां. फुडें रोहिदास कुंडयकर हे परत कुंडय हांगा फोंड्या रावपी. हांकां कला गौरव पुरस्कारूय फावो जाल्लो आसा आर्ट एंड कल्चराच्या मार्फत मेळपी. स्वामी विवेकानंद हायस्कूल हांगासल्यान हांगासरूय बी तांकां एक्टीव मेंबर आसात ह्या संस्थेचे. गोवन फोक ह्या क्षेत्रांत वेगवेगळ्या क्षेत्रांत तांचो वावर हो खूब मोठ्या प्रमाणांत आसा. त्याच बरोबर फुडले सुवातीर दत्तात्रय अभिशेक हे सावयवेऱ्या रावपी फोंड्या हांगासर ते सेक्रेटरी म्हणून दूद सोसायटीचें काम करतात. हें करता आसतना दुग्ध वेवसायांत लोकांक फुडें काडून काम करपाचेंय काम तांच्यांनी खूब मोठ्या प्रमाणांत केलां. असो तांचो वावर 74 वर्सांच्या पिरायेचेरूय बी आज वेगवेगळ्या लोकांक ते मार्गदर्शन ह्या वेवसायाचेर करीत आसा. फुडें महादेव कानोळकर हे दुर्गाबाट फोंड्या हांगासर रावपी. म्हणजे ते नाट्य क्षेत्रांत फिल्म इंडस्ट्रीनी वेगवेगळ्या बाबतींत तांकां वेगवेगळे अवॉर्ड फिल्म इंडस्ट्रींतल्यानूय बी आनी कला क्षेत्रांतले वेगवेगळे अवॉर्ड फावो जाल्या. कला अकादमीचोय अवॉर्ड तांकां फावो जाला. काही काळ ते कला अकादमीचो मेंबर म्हणूनय काम करताले. कला क्षेत्रांत तांचें काम फुडें व्हरता आसतना 74 वर्सांच्या पिरायेचेर हांव तांचें अभिनंदन करतां. श्रीमती भारती हेबळे ह्यो तश्यो रिटायर्ड स्कूल टिचर आनी वेगवेगळ्या एक्स CCP काउन्सिलर्स म्हणूनय तांच्यांनी काम केलां. वेगवेगळ्या क्षेत्रांत तांच्यांनी आजुनूय अंगणवाडी आनी वेगवेगळ्या महिलांच्या खातीर काम हें तांचें खूब मोठें काम आसा. 73 वर्सांच्या पिरायेचेर तांचें ह्या क्षेत्रांत खूब मोठें योगदान आसा. श्री आनंद कृष्णा परब हे कोठंबी गांवांत रावपी बिचोल तालुक्यांतले. कला क्षेत्रांत हांचें काम खूब मोठ्या प्रमाणांत आसा. वेगवेगळ्या नाटकांनी पार्टिसिपेट जावप आनी शेती वेवसाय करप हेंय बी कला क्षेत्रांत खूब लोकांक तांचें मार्गदर्शन लाभलेलें आसा. श्री मातृू परोब हे वाळशी बिचोले हांगासर रावपी. म्हणजे तांच्यांनी शिक्षण क्षेत्रांत कला क्षेत्रांत वेगवेगळ्या क्षेत्रांत तांकां अवॉर्डूय मेळिल्ले आसा आनी तशेंच वेगवेगळ्या असोसिएशनांनी तांचो गौरव तांच्या कामा खातीर केल्लो आसा. 76 वर्सांच्या पिरायेचेर आज सोशल वेलफेराच्या मार्फत आमी तांचो गौरव हांगासर डिक्लेर करता. श्री चंद्रकांत रामागांवस हे परत साळ बिचोले हांगासले.
की तांच्यांनी कला गौरव पुरस्कार तांकां हाज्या पयलीं मेळिल्लो आसा आनी वेगवेगळ्या संस्थेच्या मार्फत तांचो भोवमानूय वेगवेगळे फावटी वेगवेगळ्या कामाच्या निमित्तान जाला. सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या मार्फत 75 वर्सांच्या ह्या पिरायेचेर आमी डिपार्टमेंटाच्या मार्फत तांचे अभिनंदन करता. श्री सुभाष कार्डे केपें हांगासले की ते रिटायर्ड गव्हर्मेंट एम्प्लॉयी आसा. ताज्या उपरांत तांच्यांनी पूर्ण वेळ म्हणजे समाजा खातीर वेगवेगळ्या क्षेत्रांत तांच्यांनी काम केलें. ताज्या खातीर तांकां पुरस्कारूय फावो जाला. 71 वर्सांच्या ह्या पिरायेचेर हांव तांचें अभिनंदन करतां. श्री गजानन नायक हे धाटवाडा साकोर्डा धारबांदोडा हांगासर रावपी टिचर म्हणून बाय प्रोफेशनान काम केलां आनी तांच्यांनी वेगवेगळ्या तांकां लिबरेशन डेच्या निमित्तानी तांचो वेगवेगळे फावटी तांकां एवॉर्ड फावो जाल्ले आसा. अशे 19 एवॉर्डी गोंयांतल्या सिनियर सिटिजनाचे खरोखरूच हांव अभिनंदन करतां. तांच्यांनी तांच्या क्षेत्रांत जें तांचें कार्य केलां त्या क्षेत्रांत तांचें कार्य वाखोवणे जोगी आसा. गोंय सरकार हें सदोदीत म्हणजे सिनियर सिटिजनांचो आदर दवरपी आनी तांच्या एक्सपिरियन्साचो आमी सगळे आमच्या कामांत उपयोगी हाडपा खातीर सदोदीत कार्यरत आसा. सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट खूब बरें काम करता. मिलिंद नायक हांच्यांनी सांगल्या प्रमाणे म्हणजे दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना ही एक फाटले 3 महिने आमी तांकां पेन्शन तांच्या पर्यंत पावूंक ना हाजी म्हाका खंत आसा. पण जाता तितके बेगीन ती स्ट्रीमलायन करून ह्या म्हयन्याचे पयशे म्हणजे फाटले बॅकलॉग आशिल्ले पयशे ह्या म्हयन्यान एखाद्या दुसऱ्या म्हयन्याचे हे तांच्या पर्यंत पावयतले हाजी हांव आशा व्यक्त करतां. आनी परत एकदा म्हणजे सिनियर सिटिजनांचो एक्सपिरियन्स हो सदांच काउंट केलो वता. त्या खातीर म्हणजे खंयसरूच सिनियर सिटिजनांक हो निग्लेक्ट करचो वयचो न्ही. कारण तांचो वास्ट एक्सपिरियन्स प्रत्येक कामांत तांचो एक्सपिरियन्स हो काउंट केलो वता. आपल्या सगळ्या नव्या तरणाट्यांक युवा युवतींक हांव आव्हान करतां की आपल्या घरांतल्या सिनियरांचो आदर राखात, मान राखात आनी हें सरकार सदोदीत तांचो आदर सन्मान राखपी सरकार आसा. म्हणून तर गोंयांतल्या जवळपास आमी जे जे सिनियर सिटिजन म्हणजे आमच्या खातीर वेगवेगळ्या योजने खातीर एप्लाय करता तांचो सदोदीत भोवमान सरकाराच्या वतीन केलो वयतलो. परत एकदां भोवमानेस्त मंत्री बाब मिलिंद नायक आनी तांच्या डिपार्टमेंटाचो अजूनय थोड्याच दिसांच्या भितर म्हणजे अपंगांक दिवपी काही आमचे कडेन व्हीलचेअर आसतले बाकीचे सगळे इंस्ट्रुमेंट आसतले हेय त्यांच्या खात्याच्या मार्फत काही दिसांनी डिस्ट्रीब्यूट केले वयतले. तांचे डिपार्टमेंट परत एकदा इनिशिएटिव्ह घेता. गोंयभर स्पेशल पर्सन स्पेशल चिल्ड्रन हाज्या खातीर लागपी विविध वस्तू ह्यो आमी फुडल्या ह्या कार्यकाळांतल्यान दिल्यो वयतल्यो इतकें सांगता आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा.